पळय, आमच्या सीएमान काल जो हेंचो जीएमआराचो सीओ आहा शेशन सर, तेका फोन केल्लो खंय हे जे फिल गोवा पार्किंगेन 200 रुपया आहा ते खंय तरी पयली सारकी रेट कर म्हण. जर हे आमच्या सीएमान जर मान दिना जाल्यार हे भायले मनीस आमकां जाय कित्याक? सीएमाच्या उतराक मान दिवपाक. टॅक्सीकारांचो डिमांड कितें आसा, हेज्या पयलीं तर म्हाका दिसता 8 दीस पयलीं हांवें आमच्या सीएमा कडेन घेवन गेल्लो. सीएमा कडेन व्हरोन तांकां तेंचे खुबशे डिमांड आहा. कित्याक जे पार्कींग डिमांड आहा तेंचो, तांकां आमच्या बाकीचे खुबशे गोश्टी आहा. एअरपोर्टार जे आमचे स्थानीक आहा पळय, स्थानीक भुरगे, तांकां खंय तरी न्याय मेळना म्हणून ते हें करतात. ताका लागून सीएमान ऑलरेडी सांगलेलें आहा, ट्युजडे ट्युजडे पासून जे पळय तेंचे कितें प्रॉब्लम आहा पळय, ते प्रॉब्लम ट्युजडे पासून सॉल्व करता. आनी तांकां ऑलरेडी आतां पार्कींग जे वाडयल्लें आसलें पळय, ते पार्कींग ते आहले पळय तशेंच दवरूंक लायलां. आनी जेन्ना ते मंडे ट्युजडे जेन्ना सीएमा कडेन मिटींग जातले, तेंचे सगळे प्रॉब्लम सॉल्व जातले, तेन्ना मागीर ते कितें आहा ते तेंचे रेट लायतले. बाकीचे जे त्यांचे प्रश्न आहात पळय ते सॉर्ट आउट करतले. हय, सगळे कितें प्रॉब्लम आहा ते सीएमान सांगून सोडटा म्हणून सोडून दितलो तो. कित्याक तेणी ऑलरेडी सगळ्यांक आमच्या जी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आहा पळय, सगळ्यांक हाडून तेणी बसयल्लें आनी सगळ्यांक इंटिमेशन दिल्लें आसा, तुमी ती एक्शन घेवची म्हणून. तो घेतलो, कित्याक सीएमान खूब हें आसा कितें जे पळय भुरगे आमचे लोकल आहा तांकां खंय तरी न्याय मेळचो म्हणून तेकाय दिसता आनी ते करून दाखयतलो. आमकां काल इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी, हांवें वदळ पासून सांगलां की ऑलरेडी हांकां सीएमान सांगलेलें खंय स्टेशनाक की रेट आहा तशी कर म्हण. सद्या तेंचे कितें तरी उलोवप चालू आहा, रेट आसा तशी कर म्हण. हो जर आमच्या सीएमाचें आयकोन करिना जाल्यार हो कित्या खातीर आहा? हेच व्हडलें वायट दिसता. कितें खबर, आमच्या सीएमाच्या ऐकना, सीएमाच्या ऐकना ते ऐकना, आमच्या आमदाराच्या ऐकना, हे व्हडली दुःखाची गजाल आहा. कोण येता आमदार लागोन सीएमार? आमच्या गोंयच्या सीएमाचे जर ऐकलं, लागान कोण गेलो सीएमार हो? तुम्ही धंदो करतात गोंयान आनी गोंयच्या सीएमाच्या आयकनात जाल्यार फायदो कितें? 30 लाख, 30 लाख जमीन घेतल्या आणि आता 70 लाख हे भायली प्रॉपर्टी आउटसाइड घेतलेली हा. हा ती बश्टी फुकट गावली हा, तेका फुकट गावली. प्लस ती पहिली 50 आली पळय पिकअप पॉयंट, पण ती ती 200ची आता 200ची 250 केले तेंचे परत. ती पयलीची आसली तशी जावप. आणि प्लस रोड आमचो सर्वीस रोड आहा, तो आमकां तेंच्यांनी बंद करतले. म्हाका दिसता ते फ्लायओवर जाल्या उपरांत ते बंद करपाचे आहा. ते आमकां हे प्रेशरान हाडून दवरून बंद करूंक सोदता. तो आमकां आमचो एक्झिस्टींग रोड जावो, कित्याक पांच पंचायतींतले जर भुरगे आमचे अशे सरावंडींग 7-8 किलोमिटर, 14 किलोमिटर टोटल एक्स्ट्रा जाता. ह्या गव्हर्मेंट हे आमच्या भुरग्यांच्या खंय तरी चिंतपाचें. एवरी टायम जीएमआर सांगता, तुमी तुमच्या गव्हर्मेंटा कडेन उलया. अरे, गव्हर्मेंटाक जागो खंय दिला कोणी? गव्हर्मेंटान दिला मरे. फ्लायओवर केला गव्हर्मेंटान, तेका दिला जागो. आमी करपाचें कितें भुरग्यांनी? एवरी टायम जॉब ना हय एका भुरग्याक. आमच्या सारको शिकलेले भुरगे सारन मारपाचें कामां करता. आनी वयल्यान टॅक्सी बिजनस आमी करता पळय, तेतून सुद्दां हे राडे हाडटा. पुलीस फोर्स हांगा इतको लायलेलो आहा, जशें की क्रिमिनल कोण येयलेलो आहा. आतां इतको पुलीस फोर्स नासता. थंय घर असं काय डेमोलिश जालेलं पळय, थंय कोणी वचून पुलीस फोर्स लावंक जालो तेन्ना. थंय डेमोलिश जालें ते गोंयकाराचें घर, ते दिल्लीकारान कोणी तरी जोशी म्हणून कोण ती, तांकां तुमी पुलीस फोर्स लायना. आमच्या सारखे वगीर रावता म्हणून, सरावंडींग पांच पंच भुरगे वगीर रावता म्हणून आनी अंडर एस्टिमेट करीत रावतले तुमी. हांव मागता गोंयच्या सीएमा कडेन, हेचेर मातसो लक्ष घाल. व्हडलें कितें जावच्या पयलीं कितें आहा तें निभावन घे म्हणून सांगता. ही जीएमआर कंपनी आहा पळय, ती आमच्या सीएमाक व्हॅल्यू दिना, एमएलएक व्हॅल्यू दिना. होश घालता आमी, होश. घेवन येयला, कोयते घेवन येयला, हांगा मारपाक येयला. थंय गेटीर आमकां आडावप हें कितें? कित्याक- लोकल इतले दीस वगीर रावले. कित्याक आडयलें खंय गेटीर? 200 करपाक लागला. गेटीचेर कित्याक आडयलें? निखील. हा, आवाज करून जाल्यार कांयच जावचें ना आमकां. गेटीचेर आयचो, आयचो. गेटीचेर कितें गाडी आयले तुमकां? एमएलएची आणि सीएमाची मिटींग जाली. तातूंत सीएमान कितें सांगलेलें, एमएलए घेवन 80 रुपीज एज it is दवरपाचें म्हणून, वाडोवपाचें न्हू. खंय तरी एमएलएच्या उतराक लागून आमी ओगी रावल्ले, कितें एजिटेशन करूंक नासले. सो आयज आमी परतून एमएलएक मेळपाक गेले. एमएलएन सांगलें, सपोज जर as it is 80 rupees जायना जाल्यार हांव तुमच्या वांगडा आयज जीएमआरात येतलो. सो एमएलए आयज तसो जीएमआरात येयल्लो आहा. हांगा कितें जालें, हांगा गेट ब्लॉक केली गेली, जीएमआराचेर गेट ब्लॉक केली गेली. हेवी पुलीस फोर्स हांगा डिप्लॉय केल्लो आहा. हे लोकलांचो आवाज बंद करची गरज ह्या केल्ली आहा. दादागिरी जाता हांगासर, तेंचेर पळोवपाचें मिडियान. सीएम सर, ही फोर्स जी आहा न्हू ती बऱ्या कामाक यूज कर. खंय तरी हे जाता पळय, ते चोरये बिरये जाता, तेका यूज कर ती. हे लोकांक त्रास करपाक न्हू. आयज जीएमआराक 135 रुपयान गव्हर्मेंटान जमीन घेतली आनी 200 रुपया भाडें चार्ज करता. तो टोटल इनजस्टीस केल्लो आहा हेंचेर. खंय तरी लोकांचो हे दवरपाक जाय. घेवचेच ना खंय. आयज पेडणेकार जागे जाल्ले आहा. आनी कितको पैसो जायो आतां आमकां इतलो भंय गिंडे आमचे काडून. बाप्पा, कितको पैसो जाय तुमकां आनी? भीक मागताले, भीक मागताले. किडे पडत मारतात, किडे. मारताले. कुत्र्या कशे किडे पडटले, कुत्र्या कशे हालत बेकार जाली. कुकलो पयसो कोण नासतलो. तुमच्यासारखे दोन दोन पेमेंट घेत ना आम्ही. जे इलिगल ऍक्टिव्हिटी करतात त्यांच्यावर लक्ष दिया. तुमच्यासारखे चोरार घे, होय पगार घेतो, होय पगार घेतो. हांग पावता ना तुमची बायल भुरगीं बायल रस्त्यार पडून मरतली आणि तुमचो रस्त्यारच पडटल्यार मरतला. तुमचो तुमचो सत्यानाश रस्त्यारच आहा. बारा करतो सत्यानाश. चार चार पेमेंट घेतात ते. आणि हे रिटायर झाले, रिटायरमेंट, रिटायरमेंट त्यांना कामाक दवरलें तेंच्यांनी. अशें कोण भुरगे ना. एक ते आमचो एक बऱ्या पोस्टर एकटो आला दाखोवपाक. कोण आपल्या हे हात दाखोवपाक तेंच्यांनी. दाखोवपाक. हे सगळे घाटयांक भरले. घाटयांक भरले. आणि हे घाटी जाल्यार जागो प्रायव्हेट खंय. आम्ही आम्ही जर तुमचो जागोच काडटलो. नोटा खातीर हे करतात जाल्यार हे आमकां हे ना. हे रिटायर झाले, दवरले भरले रिटायर भिकारी. तो पगार पावना म्हणून हो पगार खांग हाडले हांवें. वयला हो दादागिरी करता गोवा. भडवा एक भडवा. दोन किडी ते दोन किडी जीएमआर.